नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयकारांक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या संपर्कांत रावंक मेळचें हे खातीर सरकारान आमचो दोतोर हें नवें ॲप सुरू केलां. हॅलो गोंयकार उपरांत आतां लोकांक थेट मुखेलमंत्र्यांच्या संपर्कांत हाडपा खातीर आमचो दोतोर नांवान नवें ॲप सुरू केलां. हें ॲप मोबायलार डावनलोड करून लोकांक थेट मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या संपर्कांत रावंक मेळटलें. ह्या ॲपा वरवीं केंद्र आनी राज्य सरकाराच्या विविध येवजण्यांची म्हायती मेळूंक येतली. तशेंच नोकरेचे संदी सयत राज्यांतली म्हत्वाची म्हायती लेगीत ह्या ॲपा वरवीं लोकांक मेळटली. गांवांनी आनी शारांनी रावपी गोंयच्या लोकांक दरेक प्रस्नाचेर मात करपाचे यत्न मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खालचे सरकार करीत आसा. तशेंच केंद्र आनी राज्य सरकाराच्यो येवजण्यो तळागळा मेरेन पावोवन गांवगिऱ्या वाठारांतल्या लोकांक ताचे लाव घेवन दिवपाचें काम प्रशासना कडल्यान सुरू आसा. ते खातीर ह्या ॲपाच्या माध्यमांतल्यान अशा येवजण्यांची म्हायती दिवपाची वेवस्थाय केल्ल्याचें सरकारी गोपांनी सांगलें. गोंय सरकारान सध्या सुरू आशिल्ल्या महाकुंभ मेळ्यांत सहभागी जावपाक भाविकांक मोफत प्रवास करपाक मेळचो म्हूण 3 खाशेली गाडयो सुरू करपाची घोशणा केल्या. 6 फेब्रुवारीक सकाळीं 8 वरांचेर मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर पयली गाडी सुट्टली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. हेर 2 गाडयो 13 आनी 21 फेब्रुवारीक मडगांवसावन सुट्टल्यो अशें तांणी सांगलें. गोंय आनी प्रयागराज हांचे मदीं चलपी दरेक रेल्वे सुमार 1000 प्रवासी व्हरतले अशें सावंत हांणी सांगलें. भक्तांक फुकट प्रवास आनी जेवणाची वेवस्था करतले. 34 वरांचो प्रवास करून ह्यो गाडयो प्रयागराजाक पावतली अशें राज्य समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. 24 वरां उपरांत भक्तांक प्रयागराजांतल्यान परत येवपी गाडयेंत चडचें पडटलें अशें तांणी सांगलें. मुखेलमंत्र्यांच्या देवदर्शन येवजणेचो एक भाग म्हूण ह्यो गाडयो चलतात. तशेंच 18 ते 60 वर्सां पिरायेच्या लोकांक जांकां भलायकेची व्हडलीशी समस्या ना तांकां ह्या गाडयांनी भोंवपाक पात्रताय आसा अशें तांणी सांगलें. प्रयागराजांतल्या महाकुंभात आयज आदिवासी सांस्कृतीक मेळावो 2025 आयोजीत केला, जातूंत देशभरांतले 15,000 परस चड आदिवासी वांटो घेतले. आमच्या प्रतिनिधीच्या म्हायती प्रमाण ह्या 6 दिसांच्या कार्यावळी वेळार आदिवासी लोकांची संस्कृताय आनी परंपरेची राखण करपाची प्रतिज्ञा प्रत्येक जाण घेतले. बिरसा मुंडांच्या 150व्या जयंतीच्या निमतान 2025 वर्स जनजाती गौरव वर्स म्हूण जाहीर केला. ह्या युवा कुंभात देशभरांतले 8,000 परस चड आदिवासी तरणाटे वांटो घेतले अशें अखिल भारतीय वनवासी कल्याण आश्रमाचे आयोजक सचीव अतुल जोग हांणी आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना सांगलें. भारतीय रिझर्व्ह बँकेच्या चलन विशयक धोरण समिती MPCची बसका मुंबयत सुरू जाली. ही बसका शुक्रारा मेरेन चलतली. RBIचे गव्हर्नर संजय मल्होत्रा शुक्रार सकाळीं MPCचे व्याज दरावेले निर्णय जाहीर करतले. राष्ट्रपतींच्या अध्यक्षपदा खाला नव्यान नेमिल्ल्या RBI गव्हर्नरांची ही पयली बसका. सध्या फेब्रुवारी 2023 सावन रेपो दर 6.5% अपरिवर्तीत दवरला. गोवा राज्य इनोव्हेशन कावन्सिल गोंय सरकाराचे विज्ञान तंत्रज्ञान खातें आनी कोयर वेवस्थापन खात्याच्या जोड पालवान नाविन्यपूर्ण प्रकल्प संकल्पना युवा पुरस्कार सर्त जाहीर केली. फातोर्डा मडगांव हांगाच्या डॉन बॉस्को अभियांत्रिकी महाविद्यालयात घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत गोंय राज्य इनोव्हेशन कावन्सिलाचे चेअरमॅन झुजे मॅन्युएल नोरोना, विज्ञान तंत्रज्ञान व कोयर वेवस्थापन खात्याचे संचालक अंकित यादव हांणी ही म्हायती दिली. महाविद्यालयाचे संचालक फादर किनले डिक्रूज व प्राचार्य डॉ. नीना पाणंदीकर हांचे हाजिरेंत ह्या सर्तीच्या म्हायती पुस्तिकेची उजवाडावणी केली. ही सर्त 2 गटां मदीं जातली. तातूंत 5वी ते 7वी आनी 8वी ते 9वी अशे 2 गट आसतले. दरेक गटांतल्या जैतिवंतांक दरेकी 20, 10 वा 5,000 रुपया अशी रोख इनामां दितले. ह्या जैतिवंतांक आपली प्रकल्प संकल्पना मुखार व्हरपा खातीर फावो ते सगळे आदार सरकारा वतीन दितले अशें नोरोना हांणी सांगलें. गोंय कला अकादमीन घेतिल्ल्या राज्य पावंड्यावेल्या 49व्या राज्य कला प्रदर्शनाचो निकाल घोशीत जाला. सर्त 3 गटांनी घेतिल्ली. पेंटिंग आनी ग्राफीक प्रिंट विभागांत अनिकेत नवानंद कुंकळयेकार, शैलेश दाबोळकार आनी ओंकार सगूण बानावले हे जैतिवंत थारल्यात. अप्लायड आर्ट आनी ग्राफीक डिझायन विभागांत राजाराम यस नायक, विक्रम होशिंग आनी श्रीयश शिवप्रसाद काणेकार हांकां इनामां घोशीत जाल्यात. जाल्यार स्कल्पचर विभागांत शुभम लक्ष्मीकांत नायक, पांडुरंग आनंद नायक तशेंच भिसाजी गाडेकार हांकां इनामा खातीर वेंचून काडल्या. दरेक जैतिवंताक दरेकी 20,000 रुपयाचें इनाम फावो जाला.
कला अकादमीन घेतिल्ल्या ह्या स्पर्धात्मक प्रदर्शनाचे प्रशिक्षक म्हणून डॉक्टर सुबोध केरकार, मारिया प्रेरणा आणि तानाजी शेठ हे वावुरले. संबंधितांचे प्रदर्शन 8 फेब्रुवारी कला अकादमीच्या आर्ट गॅलरीत जातले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले सांजेच्या 7:20 नमस्कार.